तर माझा सवाल आहे, गेल्या 5 वर्षामध्ये या गोव्यामध्ये भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आहे. कुठल्या जातीशी, कुठल्या धर्माशी, कुठल्या पंथाशी, कुठल्या भाषेशी आम्ही कधीच भेदभाव केला नाही. आम्ही जर लाडली लक्ष्मीची योजना तयार केली असेल तर ती जन्माला आलेली मुलगी ही हिंदूच्या घरी आली की मुसलमानाच्या घरी आली आम्ही विचारलं नाही. ती ख्रिश्चनाच्या घरी आली की बौद्ध समाजाच्या घरी आली आम्ही विचारलं नाही. ज्या योजना भारतीय जनता पक्षानं तयार केल्या त्या समाजाच्या हिताकरता तयार केल्या. म्हणजे तुम्ही आमकां हांव तुमचे मातसो बेजारा ताळगांवान काडून सांताक्रुजाक धाडलो, परत ताळगांवान घेवन येतो आमकां कित्याक पणजे धाडला? पणजे आमकां कित्याक धाडला? पणजेकारांची लज काडली म्हणजे तुमकां लज ना अशें न्हय, तुमची ताणें पयलींच काडलेली. पण आतां तो येवन पणजे कॅम्पेन करता आनी आमकां दुख्ख जाता. कारण हांवें पयर एक पुस्तिका वाचली, तातूंत भितर सगळ्यांचे बायोडेटा दिल्या, एफिडेविटां बरयल्या. तातूंत भितर एका उमेदवाराच्या पणजेच्या उमेदवाराचे एफिडेविट पळयता आसतना पयली केस पणजे पुलीस स्टेशन जाय, दुसरी केस जर्मन कितें तें तुमी आयरिश मॅट्रिक्साक विचारा, ताका बरोबर खबर आहा. जर्मन रेप केस, तिसरी आनीक कितें रेप केस, चौथी इतल्याचेर जावना सर्व गुण संपन्न, चौथी डॉलर घेवन भायर वता आसतना एअरपोर्टाचेर धरलो, ईडीची केस. म्हणल्यार पणजेचे कॅन्डिडेट म्हणजे सगळ्या गुन्यांवांचे एन्सायक्लोपिडिया काय कितें? आनी म्हणून हांव तुमचेर मातसो रागारा. तुम्ही ताका हांगा घेवपाचो आनी हांगा कातरपाचो ना ना हांगा करपाक येता. हांगाच्या बेकारांचो प्रश्न सोडयतले. हांगा काम करूंक सोदणारो आनी काम करूंक शकणारो असो बेकार फुडल्या 5 वर्सांनी उरचो ना जर भारतीय जनता पक्षाक तुम्ही 2/3 बहुमत दिले जाल्यार. आनी हे 2/3 बहुमत 26 सीट दितले जाल्यार म्हाका दिसता ताळगांव कितलो तरी 21वा बी येता. तुम्ही सगळ्यांनी जर ठरयला आसत जाल्यार हे तुम्ही करूंक शकता.